मोगाच्या भावन भयणीनो, जेजू दिता सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत करता। आसरा टीव्ही मुखांतर हे कार्यक्रम तुम्ही वीक्षण करना आसात। जायते जाणांनी म्हाका मेसेज धाडली आणि जायते जाणांनी म्हाका कॉल करून सांगले, पास्टर तुम्ही कोंकणी कार्यक्रम आरंभ केल्ले, आमकां भोव वस्तू बऱ्याक पडले। आमी संतोश आसा। देव तुमकां धाराळ मापान आशीर्वाद करून दे म्हणून तांणी म्हाका संदेश धाडले मोगाचो। आनी खंडीत जावन हे कार्यक्रम वीक्षण करच्या हर एका भाव भयण्यांक जेजू क्रिस्त आशीर्वाद करता म्हणून हांव पाती येता। कित्याक म्हजो जेजू क्रिस्त आशीर्वाद करचो तो देव जावन आसा। सुटका आनी आशीर्वाद म्हळ्यार जायते पटी आमचे ते येवचे एक सहज चिंता पिडेत हांव सुटका आनी देवसाराच्या बंदडेत हांव सुटका। उपरांत आशीर्वाद म्हळ्यार म्हाका एक बरें काम मेळचें, कामांत एक बढती मेळची, या म्हजे बिझनेस बरें एक वृद्धी जावचें असले एक थोड्यांक चिंता आसता। पूण देवाच्या उतराच्या आदारार हांवें आनी तुमी सुटका आनी आशीर्वाद म्हळ्यार कितें म्हणून आमी समजूंक जाता। फाटल्या दिसांत हांव न्हू लुकाचो बूक 14:25-23 बिबोळ ती आमी नियाळ करून आयल्या। खंयच्या उतराच्या आदारार धर्मदूताची कृत्यां 11 अवस्वर 20 आनी 26 बिबोळ अंत्ययुगांत पयले फावटी सिसांक क्रिस्तांव म्हणून नांव पडलें। आमचे मुखार 2 सवाल आसात। एक क्रिस्तांव म्हळ्यार कोण, दुसरें सवाल शिस म्हळ्यार कोण। आज आमी नियाळ करता आसलो आमी तो विशय जावन आसा सबार दीस जावन शिस कोण जावन आसा म्हणून। हे आत मागणें करया, मागण्या मुखांतर कार्यक्रम आमी आरंभ करया। सर्गेच्या बापा जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नामान पवित्र आत्म्याच्या माजांतल्यान तुज्या पांयतळा आयल्या। ह्या वेळा खातीर आमी तुका आर्ग दिता, आमी तुका दिन वाचता, आमी तुजी स्तुती करता। मोगाच्या विक्षाक भाव भयणीचेर तुज्या आशीर्वादाचो तुवें पावस वती जे म्हणून तुजे लेगीत मागता बापा। तुजे लेगीत धाराळ बेसांव आसात विक्षाक भाव भयण्यां खातीर, ती सगळी तांच्या जिवितांत ताच्या फॅमिलीन तुवें रिलीज करचें म्हणून हांव तुजे लेगीत मागणें करता बापा। बापा आमी जे कितें उतराचो नियाळ करता तें उतार समजूंक, अर्थ करून घेवंक, जाणवाय जोडूंक, उडासान धरूंक विक्षाक भाव भयण्यांक तुवें तुजी कृपा दिजे म्हणून हांव तुज्या लेगीत मागणें करता बापा। आनी जे कितें आमी नियाळ करता तें उतार जायत्याच्या आशिर्वादाक कारण जावंक जाय। हे केवल जेजू दिता सुटका आनी आशिर्वाद एक प्रसंग जावन मात्र उरोंक नसो। तुजे उतार सुटका दिवचे उतार जावन आसा। जायत्यांचे गावायो, जायत्यांचे साक्षी टेस्टिमोनियो आयकुनच्याक मुखल्या दिसांनी तुवें कुमक करीजे म्हूण हांव तुजे लेगीत मागता। हर एका मुखांतर तुवें एकल्यान मात्र महिमा काडूंक जाय मागता जेजू क्रिस्ताच्या भोव पवित्र नामान बापा, आमेन। पळया सुटका आनी आशीर्वाद म्हळ्यार जायत्याची चिंता पिडेत हांव सुटका, देवसारच्या बंदपासांत हांव सुटका। आशीर्वाद म्हळ्यार आर्थीक आशीर्वाद, कामांत बढती मेळची, बिझनेसांत वेव्हारांत चड वृद्धी जावचे, ह्या रितीची चिंतपा आसची सहज जावन। उतराच्या आदारार सुटका आनी आशीर्वाद कितें गे म्हूण आमी समजूंक गेल्यार आमकां निजावनी एक ते भोव गरजेक पडटा समजूच्या खातीर। सुटका खंयच्यातून आमी जोडूंक जाय। पातका जावन आमकां सुटका जाय, पातकी जिवितां जावन आमकां सुटका जाय, भिरांत जावन आमकां सुटका जाय, लज जावन आमकां सुटका जाय, निरासपणांतून आमकां सुटका जाय, अधैर्यपणांतून आमकां सुटका जाय, रागांतून आमकां सुटका जाय, या
भिरांततावन आमकां सुटका जाय, निराशपणांतल्यान आमकां सुटका जाय, असले सुटका सोडूंक जाय जाल्ले जायत्यो संगती आसात. पिडेतावनी आमकां सुटका जाय, शिरपादावनी आमकां सुटका जाय, जायते संगती आसात की हांवें तुवें सुटका जोड घेवंक मोगाचें. आनी आशिर्वाद म्हळ्यार याकोबाचें पत्र पयलो अवस्वर 17वी वड अशें सांगता, हर एक देणी उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसच्या सरस्परातावन देंवन येतात म्हणून. हर एक देणी, हर एक बेसावां, हर एक आशिर्वादां उजवाडाचो मूळ कारण जावन आसलेलो सोमी आमचो देव, आमचो जेजू ताच्या तावन देंवन येतात म्हणून आमी पळयता मोगाचें. बेसावां 3 रितीन आसात, आत्मीक, भौतीक आनी लौकीक जावन आसात. आत्मीक आमच्या आत्म्याक संबंध जाल्लीं बेसावां. आमी आत्मेर कितें वाडचें, आत्म्यांत सुटका जोडची, आत्मीक वाडावड, या पवित्रत्वाची देणी जोडची, पवित्रत्वाच्या फळांनी आमी भरचें, सेवेंत वाडावड, भक्तेंत वाडावड, अशें आत्मीक जाणवाय जोडची. ही सगळी आत्मीक आशिर्वादां, आत्म्याक संबंध जाल्ली, या आत्मीक जिविताक संबंध जाल्ली आशिर्वाद, या आशिर्वादां जावन आसात. भौतीक म्हळ्यार कुडीक संबंध जाल्ली आशिर्वादां, पिडेतावन सुटका, पेकवणी, निराशपणांतावन सुटका, बेजारेतावन सुटका, भुरग्यांचें देणें, भुरगीं आमकां नातल्यां भुरगीं मेळचें, वांसपणांतावन सुटका, लांब भावूक आमकां मेळचें. ही सगळी भौतीक आशिर्वादां म्हणून सांगतात, कुडीक संबंध जाल्लीं आशिर्वादां. आनी लौकीक आशिर्वादां म्हळ्यार संवसारीक रितीचे आशिर्वादां. पयलीं आमकां ल्हानशें घर आसलें, आतां देवान आमकां व्हडलें घर दिलां. पयलें भाड्याच्या घरांत हांव जियेतालो, आतां व्हडलें घर देवान दिलां. देव स्वंत खुद्दाचें म्हणजे स्वंत घर दिलां, ताका देवाक हांव अर्घ दिता म्हणून सांगचें. जावंक पुरो पयलें म्हजे कडेन व्हेकल नासलें, आतां म्हाका व्हेकल मेळ्ळां. पयलें सायकल आहलें, आतां बायक मेळना. आतां बायक आहलें, आतां म्हाका कार मेळना. हे अशें ह्या वेव्हारांत वृद्धी जावंक पुरो, कामांत भरती जावंक पुरो. संवसारी रितीची आशिर्वादां जावन आसात, लौकीक आशिर्वादां म्हणून. 3 रितीच्या आशिर्वादां देव तुज्या भुरग्यांक दिवंक सदांच आशेता मोगाचें. आमी फाटल्या दिसांत तावन लुकाचो शुभ वर्तमान 14वा अवस्वर 25 तावन 20 आनी 6 वळी पर्यंत, 30 आनी 3 वळी पर्यंत, 25 तावन 30 आनी 3 वळी पर्यंत आमी ध्यान करून आयले. तातूंत पयलें आमी ध्यान केलें की तेंगे म्हळ्यार शिस्त कोण जावन आसा म्हळ्यार पयलें जावन आसा जेजू सांगता म्हजे लागीं येवन, म्हळ्यार जेजू संबंध जोडून, म्हळ्यार त्या लोकांच्या जम्याक, त्या फाटल्या उपरांत येवच्या लोकांच्या जम्याक पळोवन जेजू सांगता. जायतो जमो जेजू आज फाटलाव करता, तातूंत निज शिस्त कोण जावन आसा जेजूचो ते सवाल जावन आसा. दुसरे विशयी आमी ध्यान केलो की आपल्या मोगाच्यांक आमी पाठ करूंक जाय. आवय बापाय, भाव भयणी, या धूव, या आनी कितें सैरी दरी, आमी आमच्या मोगाच्यांचो आमी पाठ करूंक आमी तयार आसूंक जाय म्हणून आमी तें ध्यान केलें. तिसरो, आपणाक कसो आमी पाठ करचें, आपणाक कशें नेगार करचें, आपणाक कसो आमी पाठ करचें कशें म्हणून आमी नियाळ केलो. चवथें जावन आपलो खुरीस घेवन जेजूचो पाटलाव करिना तो जेजूचो शिष्य जावंक योग्य न्ही म्हणून जेजू सांगचें आमी नियाळ केलें. आज आमी 5व्या उतराचेर आमी येता. लुकाचो शुभ वर्तमान 14वा अवस्वर आमी 28 वळींतल्यान वाचता. तुमचे पैकी कोणूय एकलो एक बुरूज बांदूंक अपेक्षिता जाल्यार ते अखेर करूंक आपणा लागीं आस्पाता की ना हे समजूंक पयलींच बसून गरज आसलेल्या खर्चाचो अंदाज करता न्ही, ना तर बुन्याद घाल्या उपरांत काम अखेर करूंक ताका थांक ना जाय जाल्यार पळयतले सक्कर ताका केंडून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें, पूण अखेर करूंक ताच्यान जालें ना अशें म्हणटाले. अथवा कोणी राय दुसऱ्या एक रायाचेर झुजूंक वेता जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000ची फौज घेवन
येतल्याक आपल्याच्यान मुखार रावंक जाता की ना ते पयलेंत बसून आलोचन करिना जायत ना तर जालें शत्रू राय पयस आसतनाच वो राय दूत धाडन ताचे लेगी राज्याची शर्तां विसरिना जायत. पळया कितलें बरें उतार. जेजून हांगासर 2 दाखले दिल्यात. पयलो दाखलो बुरुज बांदूक वयच्या व्यक्तीन बुरुजाचो आयवाज आपणा लागीं आसा की ना, बुरुज सगळें बांदून हांव संपायन की ना त्या चिंतपा सोबत ताणें आराम करी जाय. दुसरो हांगासर जेजून उल्लेख करचो विशय एक राया लागीं उणें शिपायांचे सैन आसा आनी चड शिपाय घेवन एकलो राय ताजे विरोध झुजाक आयला आनी तो समजोन पयलेंच हांव झुजाक वचन जाल्यार म्हाका जैत मेळटलें गी ते सगळे लेक्काचार तो घालन तो उपरांत राज्य खातीर शर्तां मुखल्या राया लागीं तो विचारूंक वता म्हळ्यार संधान करूंक तो मुखार वयचे आमी पळयता. जेजून हें कित्याक सांगलें? शिस्त जावंक योग्य कोण त्या विशयान जेजू हांगासर शिकोवन आसा. हें 5वें जावन आसा, 5वो विशय जावन आसा. जेजूचो शिस्त हांवें तुवें जायजे जाल्यार ह्या 2 गणितां भाशेनूच आमच्या जिवितांत आमी जेजूक स्वीकार केल्ल्या उपरांत आमच्या जिवितांत येवच्या वारें वदाळा विशयांत, झुजा विशयांत, हिंसा विशयांत, कश्टा नश्टा विशयांत, आरोपां विशयांत आमी पयलेंत समजून घेवंक जाय. कित्याक जेजून सांगलां जुवांचे शुभ वर्तमान 16वा अवस्वर 33वी ओळ अशें सांगता की म्हज्या ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट आनी दग्ध आसतलेत पूण धैर्य घेयात आमी संवसाराचेर जैत मेळ्ळा. जेजू कितें सांगता? ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट दग्ध आसतलेच पूण धैर्य घेया आमी संवसाराचेर जैत मेळ्ळा म्हणून शौम्य जेजू क्रिस्तान सांगचे आमी पळयता. तशें जाल्यार जायते सांगतात जेजूक स्वीकार केले गेले सगळे समस्या जावन आमकां सुटका मेळटा. 100% जेजूक स्वीकार केल्यार पातकांच्या बोक्साणें मेळटा, पातकाच्या जिविताचो सुटका मेळटा, शिरापातांत सुटका मेळटा आनी जायत्या पिडे शिडेतान आमकां सुटका मेळटा. जायते समस्या आमचे बरे जातात, फायनान्शियली ब्रेक थ्रू येता, सस्ताच्या जिविताचो भरोसो आमच्या जिवितांत येता. हे सगळें खरें पूण जेजू क्रिस्त स्वामी फाटल्याव करता आसतना आमकां संवसार विरोध रावता. संवसार आमकां विरोध रावता. हिंसा आमकां येता, कश्ट दग्ध आमकां येतात. हो लेक्काचार आमी पयलींच घालूंक जाय. जेजू सांगला लुकाच्या बुकान 9वा अवस्वर 62 वळी नांगर घेवन फाटी पळयता तो म्हजो शिष्य जावंक योग्य न्हय म्हणून. म्हाका 4 वर्सां पयलीं सो एक घडीत म्हाका उगडासाक येता. हांव बारीनांत आसलो आनी थंयच्या पास्टान एका फॅमिलीक देवाचे उतार आयकूंक आशा आसा, ताणें तुमकां इन्वायट केला आमी या गे म्हूण म्हाका ताणें विचारलें. हांवें ताका सांगलें उतार आयकूंक कोण आशेता तांकां दिवंक आमी कुशी व्हरता. म्हाकाय खुशीस आमी या म्हूण ताका सांगलें. आमी दोगी जाणां त्या फॅमिलीच्या घरा गेल्या. खंयच्यो पुरो तांकां देवाच्या उतरांत कळीत नातले सांगते आसले. आमी उतरां मुखांतर उत्पत्ती ग्रंथांत जावन उगडापणा पर्यंत ताचे सगळे डाऊट हांवें क्लियर केले. जायती समजणी ताणें जोडली. त्या वेळार हांव चिंता 3 जावन 4 घंटे ताच्या घरा आमी बसले आनी कुशेन ती देवाची उतर ती आयकून आसली आनी कुशेन समजणी घेवंक ती आत्रेगान ती राखून आसली आनी खुशी दाखयताली. देवाचे उतर स्वीकार करतना ताच्या मुस्कारार परजोड आनी संतोष येतो. आमी सगळे जावन आमी भायसरले हांव थंय जावन आनी त्या वेळार लास्ट भयण ती म्हणाली, घोव आनी बायल दोगी जाणां आसली. ती भयण म्हणाली, मास्टर 11चे एक सवाल आसा. ते मस्तू तेमदान म्हाका दोस्ताय आसा. त्या खातीर तुमी आख्याक म्हाका जाप दिशात जाल्यार म्हाका समाधान मेळटलें. हांवें तिका सांगलें, भयणी तूं विचार कर जाल्यार सवाल म्हाका देवान बळ दिल्यार हांव ताजे ताका जाप हांव तुका दिता. त्या वेळार ती म्हणाली,
आता आम्ही जेजूक स्वीकार करता जायते जण पास्टर्स जायते जण क्रिस्तांव बिलीवर जेजूचो पाटलाव करते आसात उतरा प्रकारची येते आसात पूण जायते जण घरांतून भायर घालतात जायते जण आस्तीत वांटो दिनात जायते जाणांचे रेशराचे नांवंत काडून उडयतात जायते जण कामां काडटात आनी कोणे परत जेजूक स्वीकार केला तांकां खंयच्याय कार्यांक संभ्रमाक सैरीदेरी आपयनात कोणी तांकां स्वीकार करिनात ताचो मोग करिनात तांचेर आरोप घालतात ताका इतले पयशे मेळ्ळे त्या खातीर तो त्या मेळाक मेळ्ळा म्हणल्यार त्या रितीले आरोप घालतात अशेले पुरा जायतेच घडता तशें जाल्यार आमी सगळीं सत आसा वय जाल्यार सताच्या वाट्यान आमी चलता जाल्यार आमकां कित्याक कोणे विरोध करूंक जाय कोणे कित्याक आमकां हिंसा दिवंक जाय कोणे आमकां कित्याक अपमान करूंक जाय आमी सारक्या वाट्यान आसा न्ही म्हूण ती सवाल आसली हांवें तिका सांगलें भयणी तूं येतोळ हांवें 3-4 घंटे तुज्या घरा बसलो तूं सवालां केली आनी हर एक सवाला पैकी एक व्हरतें आनी बरें सवाल हें जावन आसा हांवें तिका सांगलें मोगाच्या भयणी तूं सांतांक पत्य येता गे म्हूण हांवें विचारलें वय हांव सांतांक पत्य येता म्हणाली तशें संत तें बरें गी वायट गे म्हूण हांवें विचारलें ताका ती म्हणना ना तें बरें देवत मनीस देवा सांगाता ते जियेल्ले मनीस म्हूण तिणें सांगलें हांवें सांगलें भोव बरें तांचे मोरान खंयचे रितीन आयलें तूं जाणाय गे बाया म्हूण तिका विचारलें ताका ती म्हणलें थोड्यांक तालवारांनी कातुरलें थोड्यांक करवंतान कातून मारलें थोड्यांक पात्रावन जिवशी मारलें थोड्यांक जिवे उलपायलें थोड्यांक उंदून तेलांत घालून भाजलें आनी थोड्यांक घोड्याक बांदून वंडोवन जिवशी मारलें थोड्यांक दांड्यांनी मारलें थोड्यांक फाशी दिली अशें ती एक ती सांगत गेली हांवें तिका सांगलें भयणी ते बरे मनीस म्हूण तुवें पयलें सांगलें ते बरे मनीस वय जाल्ले जाल्यार तांकां फुलाचो हार घालून सन्मान करूं जाय आसलें ते सन्मानाक योग्य जाल्ले मनीस ते देवत मनीस ताका कितें ह्या रितीनी लोकांनी मारलें गे म्हूण तिका हांवें सवाल केलो तेन्ना तिका एक गूंड सत्य अर्थ जालें हांवें तिका उतार दाखयलें दुसरें पत्र तिमोथीचें दुसरें पत्र 3 अवस्वर 12 वेळ जेजू क्रिस्त भक्तीचे जिवीत कोण जिवंक खुशी व्हरतात गे तांकां ह्या संवसारांत कश्ट आनी दगद आसात म्हणून तिका एक व्हडलें सत त्या वेळार गुंडायचें तिका कळीत जालें कित्याक संवसार जेजूक स्वीकार केल्ल्या एका व्यक्तीक विरोध रावता कित्याक संवसार जेजूचो पाटलाव करच्या व्यक्तीच्या विरोध काम करता कित्याक हिंसा दिता म्हणून त्या वेळार तिका कळ्ळें जेजून खुद्द सांगला जुओंच्या शुभ वर्तमानांत 15व्या वस्वरांत 19 आनी 20 वळींत संवसार तुमचो कित्याक द्वेश करता की तांणी पयले म्हजो द्वेश केला त्या बरोबर तुमचो ते द्वेश करतात आनी तुमी संवसाराचे न्हय म्हणून जेजून ते सांगचे आमी पळयता मोगाचें आमी संवसाराचे न्हय त्या देखून संवसाराच्या लोकांच्या रितीन आमी जियेना आमी सोरो पियेना बेद्देपणां करिना झगड्या लढाई करिना लुटमार आमी करिना हे करनासले एका टायमार संवसाराच्या रितीन आमी जिवन आसले आज ह्या सगळ्या संगते जावन जेजून आमकां सुटका दिल्या कित्याक जेजू आमच्या जिवितांत आयला 2 कोरिंथ 5:17 वळ सांगता जो कोण जेजू क्रिस्त थंय आसा तो एक नवी रचना पोरणे सगळें गेलें आनी सगळें नवें जालें कितें नवें जालें आमचो स्वभाव नवो जालो आमचें जिवीत नवें जालें आमचे सगळे गुण नवे जाले आमचे नडते नवे जाले आमचे उलोवणे नवे जाले आमचे दिश्ट पळोवची नवी जाली आमची चिंतना नवी जाली आमचे काळीज नवे जाले आमच्या जिवितांत हर एक नवे जाले मोगाचें हे संवसार पळयता पूण संवसार हे सांगते नाका संवसार कितें करता स्वंका तांणी जिवचे रितीन आमी जिवंक जाय गमातां मारी जाय सोरो तांकां पिवंक जाय झगडे लढाई तांकां करूंक जाय आनी कितें दुशणां करूंक जाय गुणगुणोवंक जाय मनशा विरोध खोबरो उलोवंक जाय तांकां संवसारी रितीचे उलोवणें तांकां उलोवंक जाय क्रिकेटाचे बिजनेसाचे आनी कितें राजकीयाचे आनी कसले तांकां बारीक खुशी हे उतरांत आणलेले हे देवाचे उतार तांकां उलयता म्हणटा तांकां जायना
हे उतरा प्रकार जियेता म्हणटा ताका जायना सोसाना हे उतार सांगता जुवोंच्या शुभ वर्तमानांत 3रो अवस्वर 20 आणि 19 जावन वाचता 3रो जुवोंचे शुभ वर्तमान 3रो अवस्वर 19 20 आणि 1 वडिता न्हू आमी ते पळयता मोगाचे न्हू बरें एकदम बरें उतारतें हांव तुमचे खातीर वाचूंक आशेता ती नीत अशी जातली उजवाड संवसारी आयलो खरें पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास कडो कसो सोड मोग केलो खोटेपण अर्दतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडना न्हय म्हूण तो उजवाडा सरशी येना पूण स्वताचे वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेन सपने केला म्हूण परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशी तो येता कितलें बरें उतार आज उजवाडा सरशीन एक मनीस येवंक आयकना येना सेकंड उजवाडाक तो खांटाळटा आनी विरोध करता उजवाडाचो एक उजवाड ताका जायना कित्याक ताचें जिवीत उजवाडा भशेन ना क्रिस्तांव म्हणलें नांव ताका आसा क्रिस्त ताच्या जिवितान ना क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसा क्रिस्ताचें उतार ताचे ते ना जेजून एक उतार सांगला जुवोंच्या शुभ वर्तमानांत 15व्या वस्वरांत 7व्या बळींत तुमी म्हजे थंय आनी म्हजे उतार तुमचे थंय रावात जाल्यार तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तें हांव तुमकां दितलो आमी क्रिस्त थंय रावा जाय आनी ताचें उतार आमचे ते रोमन रावा जाय जाल्यार आमी जें कितेंय आमी ताचे लेगीत मागता जाल्यार तें तूं आमकां दिता जायते पडे आमी मागलेलें आमकां मेळना कारण कितें क्रिस्त तें आमी रोमन ना ताचे उतार आमचे ते रोमन ना आमकां उतार नाका जेजू नाका उजवाडाचें जिवीत आमकां नाका आमकां जाय पेकोवणी आमकां जाय सुडका आमकां जाय बेसांवां आमकां जाय आशिर्वादां जेजून एक उतार सांगला मत्तेवाचें शुभ वर्तमान 6 अवस्वर 33 बळो पयले सोदा तुमी देवाचें रास आनी ताजें नीत आनी तुमकां सगळें मेळटलें म्हणून त्या उतरांत आमी पळयता मोगाचें पयले देवाचें रास आनी ताजें नीत आमी सोदूंक जाय आमच्या संवसारांत जें कितें गरजेचें तें सगळें तो आमकां प्रोवायड करता तो आमकां दिता म्हणून त्या उतरा मुखार ताणें प्रॉमीस केलां ताणें बसवणी आमकां दिल्या म्हणून आमी त्या उतरांत आमी पळयता मोगाचें तशें जाल्यार ह्या संवसारांत आमी एक समजूंक जाय आज हांव जेजू स्विकार करता जाल्यार हांवें लेक्काचार घालूंक जाय म्हाका म्हजी आवय बापाय फुलांचो हार घालचे नात म्हजी भाव भयणी म्हाका फुलांचो हार घालचे नात म्हजी सैरी दैरी म्हाका होगळ सिंचे नात म्हजे मित्र इश्ट म्हाका होगळ सुंचे नात म्हजो गांवचो लोक म्हाका पुगारसो ना तांच्या तावन आमी बरें अपेक्षूंक साधना ती खंडीत म्हजी निंदा करूंक करतीत म्हाका हिंसा दिवंक ती तयार जातीत म्हजे घरा सोलन येवचे वाटो ते बंद करूंक तयार जातीत ह्या खामात म्हाका काडटीत म्हज्या विशयान दुशाणां करतीत पटकेर आरोप ते मांडटीत कित्याक जेजू सांगला मत्तेवाचें शुभ वर्तमानांत तुमच्या खातीर वाचता 5वो अवस्वर मत्तेवाचें शुभ 11वी आनी 12वी वळींत आमी पळयता मोगाचें न्हू हें जेजून खुद्द सांगलेलें उतार जावन आसा म्हजे पासून तुमकां आत्मान सोसूंक दोगदोणी बगूंक आनी सर तारांची घडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितले भागी संतोश आनी उल्हास पावा कित्याक सरकारांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा तुमचे आदी आसल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच तक दिल्या पळया आमचे आदी आसल्या प्रवाद्यांकी तांणी तक दिला काय तांकां ह्या रितीचे दग्ध मेळ्ळ्यात ह्या रितीचे कश्ट मेळ्ळ्यात आमकां मात्र न्हय 3 विशय सांगता थंय एक हिंसा मेळटा निंदा मेळटा आनी आमचेर पडकिरे आरोप घालतात म्हणून हांगासर जेजून सांगचें आमकां पळयता तशें ह्या एक्सपेक्टेशन आसोवें म्हळ्यार ह्या लेक्कासार आसोवें जेजूक हांवें तुवें स्विकार करूंक जाय जेजूक स्विकार केल्यार हर एक फेस करूंक हांवें तुवें तयार रावंक जाय झुजाक हांवें तयार रावंक जाय हें झूज कुडीचें न्हय हें झूज आत्मीक जावन आसा एपेसकारांक बरयल्लें पत्र 6 अवस्वर 10, 11, 12 वळींत पळयता आमचें झूज रक्ता मांसाच्या रक्ता सैमाच्या मनशा लागीं न्हय मनशा विरोध न्हय आमचें झूज आकाशाचेर आसलेल्या
या सगळे सैतानाच्या पौज विरोध आमचे झूज म्हणून आम्ही ते पळयत आकाशा मंडळार असलेली ती सैतानाची पौज मनशा मुखांतर आमच्या विरोध झुजोवंक येता आमकां हारोवच्या खातीर सोम्याच्या फाटलाव करता आसतना थंयच्यान आमकां सोडोवच्या खातीर आमकां थंयच्यान फाटीं हाडच्या खातीर सैतान सुलभान आमकां सोडिना निंदा अवमान अपमान कश्ट दगद आमच्या जिवितांत येता आसतना आमी कितें करता पुरो हें जिवीत हांवें चिंतलें देव म्हाका सांगसोना सगळी खुशी आसताली म्हजें जिवीत बदललें पळोवन हांवें भक्तीचें जिवीत आराम केल्लें पळोवन जायत्यांक खुशी जातालें म्हणून पूण हें उलटेन जालां सगळो लोक म्हजे विरोध रावला हांवें कितें करचें हर एकल्यांनी म्हाका मदत करची रावयल्या तशें म्हणून आमचे थंय सोलवणी हाड घालना निरासपण हाड घालना आमी मागण्याक वेचें तो बंद करता जेजूच्या संबंधांत रावचें मागणें करचें बंद करता देवाचे उतार नियाळ करचें तो बंद करता आराधनाक सभेक वचें तो बंद करता हे सगळे आमी जाणा जावंक जाय कित्याक कोरिंथकारां बरयल्लें दुसरें पत्र दुसरो वचो 11 वेळार सांगता सैतानाचे कुतंत्रां तुमी नेणात गाय ताणें आमकां पोसोवन या पोटोवन मोसकोर ताणें वंचीत आमकां करूंक नजो धोको ताणें आमकां दिवंक नजो सैतानाचे कुतंत्रां हांवें तुवें जाणा जावंक जाय तो शिदा वाटेन येना तो आड वाटेन येता आनी आमच्या मुखाच्या मनशा मुखांतर येता जॉबा लागीं बायल्या मुखांत रायलो जॉब चॅप्टर 2:9-10 जॉबाचो बूक दुसरो वचो 9 आनी 10 वळींत आमी पळयता जॉबाची बायल कितें म्हणटा हानिकी सरस्पराचेर आसलेलो तूं भावार्थ साडूं नाय यथार्थपण साडूं नाय सरस्पराक तूं दूषण कर आनी तूं मरनोस ते उलयली जॉबाची बायल न्ही ते उलयलो जॉबाच्या बायल्या मुखांतर सैतान उलयत्या ताका डिस्करेज करूंक निराश करूंक जॉबाक आज मोगाच्या भाव भयणी जेजूक तुवें स्विकार केला ताच्या उतरा प्रकार तूं जीवन आसाय एक समजून काण घे जायते जाणां तुज्या विरोध रावल्यान जावंक पुरो तुज्या मोगाच्यानी तुका पयस केला जावंक पुरो तुज्या सैरे धैर्यान तुका पयस केला जावंक पुरो घरच्यांनी तुका पयस केला जावंक पुरो आतां कोणी तुजे लेगीत उलयनान जावंक पुरो कामात हांव तुका काडचे प्रयत्न चलता जावंक पुरो तुजे बिझनेस नस करूंक दुस्मन पडोन आसा जावंक पुरो तुका कोणा एक सैरे धैर्यात जावन या खंयच्या मोगाच्या जावन एक मजत येवन आसली फायनान्शियली आर्थीक ताणी ती तुवें जेजू स्विकार केल्ल्या निमती तुका ती रावयल्या जावंक पुरो भिये नाका ह्या संवसारांत आसलेल्या मजतीची व्हडली मजत सर्गीची मजत त्या दिसा एलिशा प्रवादी आनी ताच्या सिसाच्या विरोध सिरिया तावन दमस्काचे बेनादादाचे व्हडले सैन आयले तांकां जिवंत धरून व्हरच्या खातीर आनी हे पळयल्लो एलिशाचो सीस भियेता आनी तरतरता कामता आनी त्या वेळार आनी एलिशान दिवची ती जाप तांचे सवय आसतल्याचे वर्ते जण आमचे सांगात आसात दुसरो राजा आमी 16 वस्वर 17 वळींत आमी हे पळयता वय आज संवसाराचे चड वर्ते सहाय वर्ती मजत वर्ते भोड आमचे सांगात कित्याक जेजू म्हज्यान तुजे सांगात आसा देवदूतांक ताणें म्हज्यान तुज्या रक्षा खातीर दवरला देव बापूत जकारियाच्या बुकांत दुसरो अवस्वर 5 वळ सांगता उज्याच्या आकटे जावन तुमच्या सुत्ताव रावता म्हणजे जेजू सांगला बापान सांगला बाप आसा जेजू आसा पवित्र आसा देवदूत आमच्या सांगात आसात ताचे उतार आमच्या सांगात आसा थंय आमी भिवची गरज ना खंयच्याय समस्यांक आमी भिवची गरज ना पूण हे तुवें समजूंक जावंक जाय जे कितें आसा तूं फेस करनासा जेजूक स्विकार केल्ल्या निमती तुवें पयलींच लेक्का सारकें हे सगळें येवंक आसलेलें हे सगळें येवंक आसलेलें पूण आज तूं क्रिस्ता खातीर कश्ट सोसूंक तूं तयार जाशी क्रिस्ता खातीर आत्मन सोसूंक तूं तयार जाती क्रिस्ता कशें तरी हर एक समस्यांचो तूं एक समस्या विरोध झुजोवंक तूं तयार जाशी आनी ह्या हर एक समस्या मोदेगात कश्टा मोदेगात दुखा मोदेगात तूं बाबार्थ घट्ट सांबाळ धरशी ना कश्ट आयल्यार परवाना म्हजो जीव गेल्यार परवाना
म्हणजे काम गेलेली परवाना कोणे म्हाका पयस केलेली परवाना जेजू म्हजे सांगत आसा जेजू म्हजो मोग करता हांव जेजूचो मोग करता जेजू सांडून हांव केन्स वचना म्हाका जेजू जाय तो म्हणजे सांगत आसा ताज्या खातीर कसलोच त्याग करूंक हांव तयार आसा म्हाका जिवीशी मारल्यारय वडना म्हाका मेळचे हक्क खंयचे दिना जाल्यारय वडना हांव क्रिस्ता खातीर रावता असल्यार तूं नित्य संगतार रावशी जाल्यार क्रिस्तूची संगतार रावता क्रिस्तूक सांगिना मातावाचें शुभ वर्तमान 28 स्वर 20 वळ सांगता संवसारचे अंत पर्यंत हांव तुज्या संगतार रावता हेब्रेव गरम पत्र 13 स्वर 26 वळ अशें सांगता हांव तुमकां सांडून घालिना हांव तुमकां सोडून घालिना द्वितीय नियम 30 स्वर 7 आणि 8 वळीन ते देव सांगता हांव तुमकां सांड घालिना हांव तुमकां सोडून घालिना हांव तुमच्या संगतार रावता जेजू म्हजे सांगता तुजे सांगता हर एका परिस्थितीत रावता पूण तुवें ह्या घडये गट्ट निच्यो करूंक जाय कितले व्हडलें लुकसाण जाल्यार परवाना तूं राव क्रिस्ता खातीर एक टायमार म्हज्या जिवितांत वादळ आयलें वार आयलें क्रिस्ताक स्विकार करचे निमतें म्हजें जिवीत वायट जालें हातांनी मारेकर आत्तेर हांवें धरली जायते वायटाचें जिवीत हांव जिवन आसलो सोरोप येतालो झगडे लढाय गुंडागिरी असले जायती काम हांव करतालो ज्या दिसा जेजू म्हज्या जिवितांत आयलो खोटें जिवीत म्हजें हांव पयस केलें खोटें गाडी म्हजें हांव पयस केलें आनी हर एक सोरो म्हजें हांव पयस केलो झगडे लढाय पयस केलें एक नवें जिवीत म्हजें ते देव जेजू क्रिस्तान रुपीत केलें पूण केन्ना जेजू म्हज्या जिवितांत आयलो संवसारान म्हाका विरोध करूंक सुरू केलो एक हांव सांगूंक शकता जेजू ह्या संवसाराक खंयचो एक धर्म बांदूंक आयलोलो न्ही खंयचो एक धर्म बांदूंक आयलोलो म्हण ह्या उतरांत आसा जाल्यार आजत हांव देवाचे उतार हांव प्रीच करचे सोडून सोडटा जेजू खंयचो धर्म बांदूंक आयलो न्ही धर्माक आनी जेजू कसलो संबंध ना धर्माक आनी जेजू कसलो संबंध ना जेजू आयिल्लो उद्देश तिमोथेचें पयलें पत्र 1 स्वर 15 वळेंत आनी लुकाचो शुभ वर्तमान 19 स्वर 9 आनी 10 वळेंत आमी पळयता पातकी मनशाक बाचाव करच्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो ताका जुवांचे शुभ वर्तमान 3 16 वळ सांगता देवान ह्या संवसारींतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलो कोण पुरो ताका सत म्हणटा तांकां बाचावी दिवच्याक सस्ताचें जिवीत दिवच्याक जेजू आयलो तुका बाचाव करूंक जेजू आयलो तुका नवें जिवीत दिवंक जेजू आयलो तुका सस्ताच्या जिविताचो भरवसो दिवंक जेजू आयलो कोणाच्या उज्यांत तुका बाचाव करच्या खातीर आनी तें जिवीत तुवें घेवंक जाय मोगाचें त्या सस्ताच्या जिविताच्या भरवसो ह्या संवसारात जिवंक जाय ह्या कुडीच्या जिवितांत कितले कश्ट म्हणल्यार परवाना कष्ट नश्टामध्ये जेजू तुजे सांगता म्हजी सांगता आसा पूण ह्या कुडीच्या जिविता उपरांत एक श्रेष्ठ समाधान श्रेष्ठ जिवीत म्हज्या खातीर तुजे खातीर तयार करून दवरला ह्या आमच्या जिवित आमी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया जेजू लगे मागया जावंक पुरो तुमी कश्टांत आसात दुखांत आसात आनी कितें तुमी फेस करना आसात फायनान्शियली प्रॉब्लेम या आनी कोण तुमकां हिंसा दिवन आसा तुमची केळकुळां करना आसा तुमची निंदा करना आसा तुमचे जायते आरोप घालून आसात तुजे दुवे खंय काजार जातले तुज्या भुरग्यांक खंय इस्काल मेळटले तुका खंय समाधी मेळटली या आनी खंयचे रितीन तुका आनी मुखार हांव मजत करिना आनी मुखार तुजे सांगत हांव येना तुवें म्हज्या घरा येवंक नजो हे सगळे निंदा अपमान कश्ट दगदांच्या मोदेगात आज तो जीवन आसाय आनी तूं तुका सो सांगते आसाय एक दिसा आमी मेल्या बरें नाजाल्यार आनी म्हाका बाबार्थी जिवितांत मुखार म्हाका सोडूंक जावचें ना तुवें सोलवणी आपणाय नाका सोलवणी तूं आपणाय नाका तूं जैत्यवन जालोय जावन आसाय जैत तुजें जावन आसा कित्याक जैत दिल्लो जेजू क्रिस्त तुजी सांगत आसा ताजेर विश्वास दवर ताका तूं पळय तो तुका मुखार चलयता सर्गीचे बापा जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या मजतीन तुज्या पर्यंत आयल्या भिक्षक भाव भयणी खातीर मागता तांकां ब्लस कर आस्वादीत कर तांचे हर एक कश्ट नश्ट मदेकात तुवें फेस करून तांकां कृपा तुवें दिसय बळ तुवें दिसय म्हूण मागता बाबा बाबा तुवें तांकां आपल्याक घटाय दिल्ल्याक बळ दिल्ल्याक हांव तुका अर्घ दिता मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मोगाच्या भिक्षक भाव भयणीनो परत्यान जेजू दिता सुरकान आस्वाद म्हणलें कार्यक्रम म्हाका तुमच्या मुखार येता पर्यंत तुम्ही पळयत रावा तुमच्या मुखाची आसल टीव्ही देव तुमकां आस्वाद करूं.